like, subscribe and get notified. Farmers in the Sheldham area are reeling under severe losses as water from the Silolim Dam has not reached their fields, despite it being designated for irrigation purposes. The situation has left fields parched, crops dried, and newly sown seeds either burnt by the scorching sun or eaten by rodents. जय जवान जय किसान अशें म्हणत काजू बियो बदाम आनी कसली ड्राय फ्रूट खाता आसतना तुम्ही मंत्र्यांक पयलाच आसतले मोठी मोठी आश्वासनाय दिताना पयला आसतले की आमी शेतकारांक अशें करपा जाय शेतकारांक अशें उदक पावयतले तशें उदक पावयतले पूण आतां हांव जे जाग्यार आसा हे डेजर्ट नासून हे शेतकाराची खणलेली जमीन आसा आनी हे जमनी भितर ही पळयात हे मातये भितर बी आसा आता हे बी खंय तरी किड्यांनी खावन उडयल्लें आसा आनी हे जे मुख्य कारण म्हणल्यार हे शेताक अजून पर्यंत उदक मेळना एक थेंब सुद्दां उदक मेळना ह्या शेताक आता हे जे कंडिशन आसा हे घनेमरड जे शेळ्या भागाक येता आनी संजय गांवस दिसता हे जे शेत आसा हेणे खंयचे तरी आशेन शेतकार चल सरकार आमकां उदक दितलो बी दितलो हे सगळी सुविधा दितलो म्हणून हे आशेन हे सगळे मातयेक हे कष्ट करून खंय तरी हे सगळे हांगा बी रोयले पूण हे बियाक खंय तरी उदक मेळना त्या खातीर सगळे बी सगळे करपन गेल्ले आसा तशेंच किड्यांनी खाल्ले आसा ऊस आसा ऊसाक कीड लागलेला रोयलेल्या आनी सगळे शेत जे आसा केळी जावं या उशल जावं खंय तरी सुकून गेल्ले आसा अजूनय पर्यंत आतां डिसेंबराक खंय तरी उदक खंय स्लो जाल्लें ते फास्ट जावपाक जाय त्या खातीर हे शेताक उदक पावना आनी हांगा पाट सुद्दां कोसळल्ले आसा पाट सुद्दां जे आसा उदकाचे ते ड्राय जाल्ले आसा आता अशें करून सरकार हे लोकांक शेतकारांक वयर काडटले काय कितें अशे कितलेशेच प्रश्न उबे रावता. One of the severely affected farmers, Sanjay Gavas Desai, has reported a staggering loss of nearly 15 lakh rupees. Grass grown for cows too withered, resulting in an additional loss of 25,000 rupees. Even the WRD, Water Resources Department, irrigation small canals in the area are reportedly dry and some damaged. आज आम्ही शेल्डेच्या ह्या कोल्यापेट म्हणटा त्या देवस्थानाच्या प्रॉपर्टी उपस्थित आसात आणि हो आमगेलो शेतकरी संजय गांवस देसाई त्याने श्री शातेरी ग्रामदेवी देवस्थाना कडच्यान हो जो प्लॉट आसा 20 एकर जमीन ही त्याने ऑक्शन करून गेल्या सरासरी 2 लाख पर इयर रेंटाचेर आणि त्याने ऊस रोयला फोडर हाडून दवरला सरासरी 10,000 रुपयाची त्याने भेण्याची बियां इंटरक्रॉप व्हेजिटेबल्स मागीर त्याने रोजांचे प्लांटेशन करपाक ऑलरेडी त्याने ऑर्डर हे केलेली आसा पण आता पेच प्रसंग असो जाल्यार आसा ह्या येदे व्हडल्या क्षेत्रां भितर जे आमी डिपेंड आसा सालावली धरणाच्या कॅनाला उदकाचेर सो आमकां इतले वर्सां कॅनाला उदकाचेर आमी हे सगळे उशेल मागीर भाटां शेतां आमी सगळे कॅनाला उदकाचेर डिपेंडेंट करताले पण आता सरासरी 2025 इश्यू असो जाला की बिगिनींग तेणे डिसेंबराकच उदक शॉर्ट दवरलें फ्लो आनी शॉर्ट फ्लो दवरले कारणान थोड्या शेतां उदक जाय पडलें भाटां उदक जाय पडलें थोड्या वेगवेगळ्या क्रॉपा उदक जाय पडलें पण आज संजयाडेन इतले क्षेत्रां भितर जेन्ना तो ऊस लावपाचो प्रयत्न करता तेन्ना उदक शॉर्टेज जाला. आतां आमी लेटस्ट आमी एप्रील म्हयन्याक आमी मुखेलमंत्री सीएमाक आमी डेलिगेशन दिलेलें आहा WRD डेलिगेशन दिलें ऑल द WRDच्या हायर ऑथॉरिटीक आमी डेलिगेशन दिलेलें आहा आनी सांगलेलें आहा कॅनालाचें उदक स्लो आसा आनी तेका लागून शेतकऱ्यांक उदक मेळना शेतकऱ्यालो ऊस सुकोन मारता बी सुकोन मारता आनी शेतकऱ्यांक हांगा ऊस लावपाक डिफिकल्टी जाता अशें आमी डेलिगेशन दिलें तेजेर आमकां कसलेंच आनी उत्तर प्रत्युत्तर येयलें ना. आतां हांगा प्रसंग कितें आसा तेणे हांगा आमचें प्लाविंग केलेडेन आसा सरासरी तेणे आतां 15 एकर जमनीक प्लाविंग केलेडेन आसा चरी मारून दवरलेडेन आसा आनी उदक कमी आसल्या कारणान उदक हांगा पावलं ना त्या कारणान तेका उदक मेळना म्हणून तेगेलें आतां कल्टिवेशन बंद आसा पेरणी बंद आसा तेन्ना आज आमी डिव्हिजनाक गेल्ले येई फुड्यान गेल्ले येईन आमकां सांगलां की तुमी एससी फुड्यान उलया कांबळी म्हणून कोण एससी आसा तेका उदक लिमीट वाडोवपाचें परमिशन तेज कडच्यान घेवची पडटा. हो आख्खो प्लॉट पळय जो आसा तो फडार रोवपाक लागून कल्टिवेशन केल्लो सध्या फडार हाडलें उदक नासून ते फडार सगळे सुकोन थंय हें जाल्लें आसा दशा त्याची फुकट लॉस जालें 20-25 हजारांचे फडार हाडले आसा कावऱ्या मायनसान त्या सद्याक हांगा रोवपाक उदक नासलें कितें करून रोयतलो चरयां रोयल्ली तश्यो चरी तश्यो उरता. Sanjay has threatened to protest in front of the KPM collector's office if the canal water is not restored to the fields. He has been to the WRD department but he received no help.
आयज खंय जो संजय गांव देसाय आसा तो WRD डिपार्टमेंटाक गेलो आनी हेजी कागाळ केली ते सांगता हांगा वच थंय वच. आता हे शेतकाराक समज तुम्ही कोण प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक शकना WRD डिपार्टमेंटाचे, जाल्यार हे शेतकारांनी खंय नाचत रावपाचें काय शेतांत रावपाचें हेय बी चिंतपाची गोष्ट आसा. आता हे सगळे आता तेजी ऑलरेडी ताका खंय 15 लाखाची लॉस जाल्ले आसा. बी हाडलेली तण रोवपाक हाडलेले ते सगळे सुकोवन गेल्ले आसा. आता हे शेतकारांनी कितें करपाचें? आता आमी गोंयाक आसा, गोंयाक जाय तें उदक आसा, उदक शेतांक पावयता. हेजे पयलीं मेळटालें उदक, आता कित्याक शॉर्टेज जावपाक लागलें? शेल्डे पंचायतीचो सरपंच, झडपी, पंच मेंबर, कुडचडे आमदार निलेश काब्राल हेणी सगळ्यांनी येवन हो प्लॉट पळोवपाक जाय. गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान सांगलें कितें की ऊस रोयाय, आपण कारखान चालू करता आणि ऊस रोयले जाल्यार आपण उदक मेळना आणि शेतकरी पळय लॉसान पडले. कितें करपाचें शेतकऱ्यांनी? खंय वचपाचें? कोणूय हेजेर तर लक्ष दिवपाक तयार ना. तर शेतकऱ्यांनी ऊस रोवप कित्याक? Local farmers have echoed similar concerns, appealing to the authorities to intervene urgently and ensure the equitable supply of water from the Selolim Dam to prevent further agricultural distress. सध्या आमकां आतां येयले ते कॅनला उदक येयले दिसून म्हाका उदक ना आनी पयलीं हांव हांगा शेत रोयतालो आनी आतां म्हागे पळय केळी आसा आनी आतां माडी आसा आनी हे म्हागे ऊस जाल्यार आतां पडंग आतां येयले दिसून म्हाका उदक हांगा ना आनी ते पायपलायन तांगे सारकें ना आनी उदक तेन्ना पावलें ना म्हागे आनी हांवें तशें म्हाका आतां ऊस इतलो हे जमिनात पडंग दवरलें. ओके, आता कितली वर्सां जाले तुमकां प्रॉब्लेम जाता? हे आतां आमकां ऊस जेन्ना ऊस बंद केला ते दिसांनी हो प्रॉब्लेम आमकां. आता उदक येत ना हांगा येयत ना. सो तुम्ही कोणाक कळयलें? कळयलें, आमी कंप्लेन दिले आमदारा वचून सांगलें, आमदारान तांकां फोन करून सांगलें हाका मेळ्ळा म्हणून. ते येयले 1-2 दीस पळयले ते आनी मागीर ते गेले. हांगा ते दिसांनी उदक आसूच ना, एक दिसा उदक ना. तुम्ही कितें सांगपाक सोदता आतां गव्हर्मेंट? आतां गव्हर्मेंटाक सांगपाक जाता आमकां ते कॅनला आमकां परमनंट उदक जाय हांगा आनीक उदक आमकां हांगा येवपाक जाय. सद्या कॅनलाक उदक आमकां कमी आसा आनीक सायडीन आमकां ऊस बी रोयले कडेन आसा तेका उदक ना आनी आमकां उदक. प्रेझेंट कंडिशन जर पळयलें जालें जाल्यार टोटल एरिया जी आसा जर मेन्शन केली जाल्यार उदक ना पावल्या कारणान संजयान थंगसान तो ग्रीन पड्डो दिसता थंगसान सरासरी 350 मीटर तेणे स्वताक ही पायप हाडून बसून तरी आसतना ताका उदक शॉर्टेज जाली आनी उदक शॉर्टेज जाले कारणान तेगेला तो हो सरासरी हो आसा 5-6 एकर जो प्लाविंग करचो आसा. ही जमीन ड्राय आसा, सो उदक ना पडल्या कारणान तेगे आतां काम डिले जाता आनी तेणे सरासरी 350 मीटर आपल्या स्वता पायपलायन घाली थंगा पंप बसयला. तरी आसतना थंगा एक बांय आसा स्वता मारले तेणे, तेका अजुनूय थंगा उदक ना. सो ह्यो सगळ्यो कागाळी आमी WRD मिनिस्टराक सगळे आमी रेज करून दिलेडेन आसा. तेन्ना हेजे वयल्यान तुमी चिंतात की उदकाची हांगा कितली गरज आसली. मे म्हयन्याकच समज अशें हाल आसा, आतां मे म्हयनो कंप्लीट जावपाचो आसा जाल्यार हे शेतकारांनी करपाचें कितें? सो WRD मिनिस्टर तशेंच एग्रीकल्चर मिनिस्टर हेंनी मेळोन खंय तरी अशे शेतकार जे आसा हे अशे करून त्रास काडटात तांकां खंय तरी मदत करपाची गरज आसा. आमकां ही वताक रावोन शॉक ना की हेंची शेतकारांची न्यूज दाखोवपाची. खंय तरी आमकांय दिसता की अशी समज ह्या शेतकारांक त्रास जाता जाल्यार सरकार कित्याक जाय ह्या गोंयाक? सो सरकारान हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. एग्रीकल्चर WRD डिपार्टमेंट तशेंच मिनिस्टरांनी हेजेर येवन खंय तरी हेजी कागाळ जी आसा ही खंय तरी सॉल्व करपाची गरज आसा. जेणे हे जे तुमी नारे दिता जय जवान जय किसान हे खंय तरी खरें ह्या शेतकारांक लागू जातले आनी ती खंय तरी शेत रोवपाक लागतले, शेतां सोडपाना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.